जगदंबा षष्ठी शांतादुर्गेक वंदन करून हांव आयज इत्रुजाची माहिती तुमच्या सांगण्याप्रमाणे तुमकां दिता। आयज फट्यां सुवारी हे गांवांत टोटल 5 मेळ आसात आनी ते 5य मेळ एकठांय जावन भायर सरतात आनी भव्य अशी मिरवणूक तेन्ना काडटा। रमट वादन आनी आपले आपले प्रत्येक जाण कौशल्य दाखयता। ह्या गांवाची जी संस्कृती आसा ह्या गांवाची ती दाखयता। फट्यां सुवारी म्हटल्यार कित्याक लागून म्हटल्यार तर पयलीं आमचे पुर्वज जे आसा ते हे टायमार भरपूर थंडी आसताली, कडाळ्याची अशी थंडी आसताली आनी त्या थंडेन प्रोटेक्शन करपा लागून ते खानार तुका फटें उडयताले आनी वयताले, म्हणजे तेंचे पांगरूंक ती थंडीक आवरपाक कशें म्हणून, आनी सुवारी वाजयत वयताली। ते प्रमाणे आतां आमी वाजयला ते प्रमाणे ही सुवारी आतां वादन आयज पयले दीस जाले। हेजे पयलीं आमच्या ह्या माटवान जगदंबा षष्ठी शांतादुर्गेच्या माटवान माळनी पुनव जाता पळय न्हू, 1 म्हयनो पयलीं हेजे पयलीं तेन्ना आमी नमन घालता हांगा। आनी जशें आमी आतां पळय तुका सुवारी वाजयल्या तशीच आमी वाजयता आनी तेन्नाच्यान तें इत्रूज स्टार्ट अशें म्हणून ताका फाम कशें म्हणटा तें इत्रुजाचें तेन्नाच्यान जाता। आनी आयज फट्यां सुवारी वाजयली म्हणटकूच आमी सगळे तुका 4-5य माटवांचे लोक तुका देवीक सगळे वळसा घालून गांवांत परत आपले आपले देवळान येता। ते प्रमाणे ही फट्यां सुवारी आनी हे फट्यां सुवारीक मेन म्हटल्यार आमी वाजयता ते तुका सुवारी वादन हें जाता आनी सुवारी वादन वाजोवन आमी तुका सगळें हें करता। आनी सुवारी वादन म्हणल्यार ही कला पळय आसा ती दोंगरेर ही परंपरा तशी आमी जपून दवरलेली आसा। आनी एक गांवांत दुर्बाट आडपय थंयसर ही सुवारी वादनाची एक कला आसा। म्हणून ही कला पळय तुका आसा न्हू प्रत्येकाच्या आमच्या डोंगरी गांवांत धाकट्या भुरग्यांचे सुद्दां हातीक बसलेली आसा आनी ही नॅचरल अशी तुका आमची कला आसा। प्रत्येकाक तुका सुवारी वाजोवपाक हांगसर सांगल्यार ते बसून वाजोवंक शकता। अशी परंपरा ह्या इत्रुजाची। आतां फाल्यां सत्री फुलयतले, प्रत्येक 5य माटवांनी सत्री फुलयतले। सत्री फुलोवपाचो कार्यक्रम जाता आनी त्या कार्यक्रमाक आमी सगळे खंय गोंयांत जावं गोंया भायर लोक आसा ते हांगा एकठांय जाता।